ओके. नमस्कार, येवकार, देव बरें करूं. आमी त्या दिसा एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सान कितें सांगलें की देवर सम पर्टिनंट क्वेश्चन्स दॅट वर आस्क्ड. दोज क्वेश्चन्स प्रश्न जे आशिल्ले पळय न्ही ते फंक्शनिंग ऑफ द आरजीच्या बद्दल आसले, पोगो बिला बद्दल आसले आनी एक आमी कितें म्हणिल्लें की आमकां कळयिल्लें की ड्युअल सिटिझनशिपा बद्दल. म्हाका दिशिल्लें की तुकाराम बाब आनी विरेश बाब जावं बाकीचे आसा ते त्या प्रश्नाचेर उतरां दितले, त्या प्रश्नाचेर दे वील आन्सर दोज क्वेश्चन्स. बट उलटें जालां. दे हॅव स्टार्टेड लायक ऑलवेज दे हॅव मेड दीस एज एन आयडियोलॉजी ऑफ आरजी की कोणूय प्रश्न विचारता पळय न्ही ताका आयदर बंद करपाचो नाल्यार दुसरो कितें करपाचें, तेज्या अगेन्स्ट एक स्मियर कॅम्पेन, एक मलिशियस कॅम्पेन स्टार्ट करपाची. तो असो, तो तसो, तो चोर, तो आनी कितें ब्ला ब्ला ब्ला. बट विरेशाक आनी तुकाराम बाबाक हांव एकूच सांगूंक इच्छिता की अनफॉर्च्युनेटली म्हज्या बाबतीन दीस आय कॅन से विथ सर्टन डिग्री ऑफ कन्विक्शन एंड गॅरंटी तुका कांय मेळचें ना, तुमकां कांयच मेळचें ना. आनी तुमी तर दोगूय जाण न्ही, तुमचे जे थोडे सत्ते पे सत्ता आसा पळय न्ही ते 7 जाण आसा पळय न्ही ते कितेंय तर केलें कितें यू वील नॉट बी एबल टू डू एनीथींग बिकॉज देर इज नथींग. माय लायफ इज एज क्लियर एज वॉटर. कितें तूं कितेंय तर हाडीत न्ही आय वील तेन्ना मागीर पळोवया कितें तें. दुसरें तुवें कितें म्हणलें बिसायड्स द पोगो बील एंड ड्युअल सिटिझनशीप ह्या 2 गोश्टींचेर हे डॉक्युमेंट्स आसा पळय न्ही. आनी तुवें आनी कितें विरेशान म्हणलें की वाय डोंट यू फायल ऑब्जेक्शन बिफोर द EC, वाय हॅव दे रजिस्टर्ड युअर आ पार्टी विथ द EC. तरी आसतना बाय द वे हें तुमचें कॉन्स्टिट्यूशन दॅट यू हॅव फायल्ड बिफोर द इलेक्शन कमिशन. ओके. एंड दिस इज योर कितें म्हणटा म्हणचें तें रेव्होल्युशनरी गोवन्स एज अ सोशल ऑर्गनायझेशन NGO म्हणून रजिस्टर केल्लें पळय अंडर 1860 एक्ट बिफोर द डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर. हें तें आज हांव ह्या दोनूय हेंचेर उलोवचो ना बिकॉज आय नीड टू डू अ लिटल बीट स्टडी. आय हॅव टू गेट सम मोर डॉक्युमेंट्स एंड देन लायक तुमच्या भशेन हाफ हार्टेड विदाउट प्रॉपर स्टडी माय bite or my take on this will be after proper study or going after those documents which I am still to get. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सान फक्त 2-3 गोश्टी मुद्द्याच्यो आसा. एक तर तुवें कितें म्हणलें की टिकेटीक लागून तो हें करता, कितें करता, फक्त टिकेट मेळूंक ना म्हणून. आनी हांवें मनोजाक म्हाका टिकेट दी म्हणून मनोजा फाटीक लागिल्लो. सॅडली व्हेरी सॅड टू से मनोज इज लिव्हिंग ऑर तुकाराम बाब इज लिव्हिंग इन फूल्स पॅराडायज. हांवें मनोजाक केन्नाच सांगूं ना, तुकारामाक केन्नाच सांगूं ना म्हाका टिकेट दी म्हणून. एक याद दवर. आनी तुकारामाक हांव परत रिमायंड करता आनी एकदां, जेन्ना पळय CCP इलेक्शन जाल्लें हांवें 4 कॅन्डिडेट घालता म्हणून सांगिल्लें आनी तुकारामान कितें सांगिल्लें घाल म्हणून. आमी 2 कॅन्डिडेट्स वॉर्ड नंबर 1 एंड वॉर्ड नंबर 2 ह्या हेतून आमी फायनली घालूंक शकले. आनी तेतूंतलो वॉर्ड नंबर 1 बिकॉज ऑफ आवर कोऑपरेशन ऑफकोर्स क्रेडीट गोज टू द कॅन्डिडेट. ही हॅज अ हिस्ट्री ऑफ इन वॉर्ड नंबर 1 कितें. बट वी ऑल्सो हेल्प हिम इन अ वे दो आरजीचो कॅन्डिडेट न्ही तो तसो पळोवंक गेल्यार कितें इन विनिंग द सीट बिकॉज वी विड्रू आवर कॅन्डिडेचर. आमचो कॅन्डिडेट कोण आशिल्लो ताका विड्रॉ केलें. तेन्ना म्हाका एक फोन आयिल्लो आनी तुकाराम बाब तूं तर सांगीत न्ही म्हाका हांव त्या मनशाचें नांव पब्लिकली डिस्क्लोज करता. कितें म्हाका एक फोन आयिल्लो आनी हांवें भुरग्यांक सगळ्यांक सांगलां आय डोंट कीप एनीथींग. माय लायफ एज आय हॅव सेड इज क्लियर. आय मेक एवरीथींग पब्लीक एटलीस्ट अमंगस्ट द पीपल हू आर विथ मी. म्हाका फोन आयलो तूं स्टेजीर बसनाका. सुरेन फुर्तार बाब
नांव घेवपाक हरकत ना. ताणें सांगिल्लें आय वॉन्ट यू टू बी सिटींग नेक्स्ट टू मी इन द प्रेस कॉन्फरन्स. आनी हांवें म्हाका आदले दिसा हें आयली कितें फोन आयलो, तूं बसनाका, वी आर कन्सिडरींग यू फॉर असेंब्ली. आनी हांवें तेन्ना फाटीं सरलो. सुरेन बाबूचो सरप्रायज आसतलो, आज ताका हें कळटलें कित्याक लागून हांवें हें करूंक ना तें. बट यू आर नाव मेकिंग एन एलिगेशन सेयींग दॅट I wanted a ticket from you. I never wanted a ticket from you. I have done my work selflessly, without any expectation, believe me, neither from you Tukaram Bab or for anybody else. आणि परत रिपीट करता, तूं सांग म्हाका त्या मनशाचें नांव सांगू काय नाका तें, हांव त्या मनशाचें नांव डिक्लेअर करता पब्लिकली. आतां तो मनीस म्हणीत आतां एज ऑफ नाव आय एम नॉट कनेक्टेड विथ आरजी इन वॉट एवर मॅनर, दॅट वूड बी डिफरंट. कितें पूण दीस इज अ फॅक्ट. सेकंड, तुवें म्हाका म्हणलो सेल्फीश, तुवें म्हाका म्हणलो मागीर कितें फोटींग. विरेश बाबा, त्या एक खंय तरी दोंगरार खंय तरी घेतलां तुमी. कितें तुमचे कडेन धड ऑफीस सुद्दां ना हांगा. कितें दुसरें, म्हजी लायफ कितें सांगता तुमकां, मोर ऑफ इट दे वील टेल यू. कितें आय वॉज अ स्टुडंट लिडर आनी तुज्या भशेन न्ही तुकाराम बाब. सो दॅर फॉर लास्ट 25 years आय हॅव अ हिस्ट्री ऑफ 25 years. तुझ्या तुकाराम बाबा भशेन न्ही 4 वर्सां फॉर पॉलिटिक्स. आय नेवर डीड एनीथींग फॉर पॉलिटिकल बेनिफीट. एक टायम आशिल्लो जी म्हज्या बरोबरची आसा पळय ती जितली पळय आसा पळय दे वील वाउच फॉर मी दॅट माय पॉप्युलॅरिटी वॉज टू सच एन एक्सटेंट दॅट इफ आय हॅड टू कॉन्टेस्ट असेंब्ली इलेक्शन्स आय वूड एटलीस्ट स्टँड सेकंड आफ्टर कॉन्टेस्टिंग. That is what my popularity at one point in time was. But because I did not do anything for politics, एक बरें व्हडलें मुवमेंट केल्लें आमी कॉलेजीन. कितें because I did not do it for politics, I went back into my own life. तुज्या तुकाराम बाबा भशेन न्ही पॉलिटिक्स करूंक ना हांवें. सो सेल्फीश म्हणच्या पयलीं न्ही चिंतून उलय. इफ यू वॉन्ट टू डिबेट, अगेन आय एम गिविंग यू अ डायरेक्ट कॉल, कम बिफोर मी ऑन अ पब्लिक प्लॅटफॉर्म and debate on this. If you have the guts and gumption, do not only do Facebook interviews or do some scripted interviews with some individuals. If you have the guts and gumption, do a debate with me in public on whatever issues that you have raised. Don't become a Facebook CM as you are called now. Do not. Okay? हांव आतां मागता, शेखर आसा म्हज्या कुशीक, उल्हास आसा, both of them are associated me for a long time. शेखराक सांगू न्ही, शेखर कितें सांगू सोदता तो. ओके, 2 दीस पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल जालो. खबर आसतली, पळयला आसतली तुमी खूब जाणांनी, की विरेशान आनी तांचे जे भुरगे आसा ताणें एक व्हिडिओ काडलो अगेन्स्ट आमचे. त्या व्हिडिओन ते आमकां फक्त सेल्फीश म्हणटा. आतां सेल्फीश खबर ना, सेल्फीश म्हणल्यार कितें ताका मिनींग तरी खबर आहा काय म्हण. जरी तर आमी सेल्फीश आहले जाल्यार म्हाका दिसना आमी इतले सेल्फलेसली काम करतले आहले म्हणून त्या ऑर्गनायजेशनाक. आनी आमी केन्नाच चिंतूंक ना आमी कसले तरी फायद्याक लागून थंय येयला म्हणून. आमी येयल्ले आमचो गांव वांटोवपाक लागून, एक कितें तरी गांवांक बरें करपाक. बट कंटिन्युअसली ते आमकां सांगता आमी सेल्फीश, आमी खंय तरी टिकेटीच्या आशेन येयल्ले म्हणून. हांव सांगूंक सोदता आमच्या लोकांक तालिगांवच्या, आमी टिकेटीच्या आशेन येवन आहले. आमचे जो काळजांचो मोग आहलो आमच्या गांवा खातीर, जो तालिगांव आमकां कितें तरी चेंज करपाक जाय आहलें, बरें करपाक जाय आहलें, ह्या खातीर आमी त्या ऑर्गनायजेशनाक जोडलेले. आतां जरी तर ते आमच्या कामांक सेल्फीश म्हणटा, जे आमी आमचो काम करून, आमचो धंदो करून जो आमी मागीर टायम दितालो, जे आमचे डोर टू डोर करपाक बीन, ते कामांक तर ते सेल्फीश म्हणटा आमकां. हें काम केलें म्हणून आमी सेल्फीश जाले. जावं आमी आमचे स्वताचे बळसांतले पयशे खर्च करून जेन्ना काम करताले ते कामांक तर ते सेल्फीश म्हणटा. आनी आमी केन्नाच कोणा कडल्यान एक्सेप्टेशन कांयच दवरूंक ना, की बाबा आमकां हें दिया, आमकां तें दिया, आमकां हें काम करपाक तें जाय, हें जाय. केन्नाच आमी कोणा कडेन कांयच मागोवं ना. बट आमी स्वता काम केलें. आनी खूब वायट दिसलें, एक सेल्फीश वर्ड ताणें आमच्या खातीर यूज केलो. हांव तिंका विचारूंक सोदता, सेल्फीश म्हणल्यार कितें तरी खबर आसा तुमकां? सेल्फीश म्हणटा तुमी, आमी केन्नाच तुमचे कडेन कितें अपेक्षा करूंक ना. जावं आमकां हें मेळटलें म्हणून आमी येवंक नासले, कितें आमकां हें फायदो जातलो म्हणून आमी येवंक ना, ताका सेल्फिशनेस म्हणटा. आनी जशें सरान सांगलें
आमी ताका केन्ना पळोवना तो इतलो सेल्फीश कसो. तेणें सदांच एक लोकांच्या हिताक लागून काम केल्लें आसा आनी आमकां तो सदांच सांगतालो आपूण जें कितें करता तें लोकां खातीर करता, आपूण हांगासर आपल्याक करोडांनी पयसो करपाक लागून येवना. हें आमकां तेजें सदांच एक उतर लायक जातालें. ताका एक सोसायटीक लागून काम करपाची खूब इच्छा आसा म्हणून एक खंय तरी एक बरो प्लॅटफॉर्म मेळटलो. आमी अशें स्टार्टींग आमकां दिसतालें खंय तरी बरें जातलें म्हणून आमी जॉयन जाले. बट स्लोली जसो टायम गेलो जेन्ना आमी खंय तरी एक बरें काम करपाक लागले तांकां अशें दिसलें आसता आमी खंय तरी वयर पावतले म्हणून. आनी तांचो जो प्लॅन आसलो, आतां प्लॅन म्हटल्यार अशें म्हणूंक शकता हांव, म्हाका दिसना ते इतले सिरियसली आसले कशें तालिगांवन कितें तरी चेंज करपाक. आनी खरेंच तालिगांव जो सीट निवडून येवपाक तांकां एक सिरियसनस नासलें कशें म्हणून तांकां अशें दिसलें आसलें तो खंय तरी तेजी एक बरी इमेज जाता, खंय तरी एक बरो रिस्पेक्ट मेळटा ताका म्हणून आमकां स्लोली तांणी पयस करपाक लागले ते. आनी दुसरें म्हटल्यार ते म्हणटा टिकेटीक लागून. टिकेट तो जर टिकेटीक लागून येयल्लो जाल्यार आयज तो आमी इंडिपेंडंट वयचे नासले सांगचें म्हटल्यार. आमी खंय तरी गोंयांत तुमकां खबर आसतली खुबश्यो पार्टी येयला, खुबसो पयसोय घेवन येयला आनी टिकेटीय घेवन येयला आनी ते सोदता बरे मनीस टिकेटी दिवपाक. बट तशें तर आहलें आमकां इतली आस आहली टिकेटीची न्ही आनी आमकां टिकेट जाय आहली जाल्यार आमी खंय तरी त्या पाटयांचेर वतले आहले. थंय आमकां पयसोय मेळटलो आहलो आनी टिकेटीय मेळटली आहली. बट आमकां खंय तरी आमचे गांवचें पडलेलें आहलें की लोकांनी जो आमचेर ट्रस्ट दवरलेलो, खऱ्यांनीच एक ट्रस्ट दवरलो. जेन्ना आमी भायर सरलेले लोकांक मेळ्ळेले तेन्ना लोकांनी आमचेर ट्रस्ट दवरलेलो की आमी खूब कितें तरी बरें करतले म्हणून. ह्या ट्रस्टाक लागून आयज आमी इंडिपेंडंट वता कित्याक आमकां जो लोकांचो ट्रस्ट आहा तो ब्रेक करपाचो ना. कित्याक लोकांनी आमच्या भितर पळयलां कितें तरी आमी तालिगांव खातीर करूंक शकता. आनी खुबशे जाणां आमी कशें वावुरता, आमी कशें लोकांक पावला हेज्या पयलीं आमी खुबशे एक्टिविटीजूय केला आनी आमी सेल्फलेसली केला. आमी सेल्फीश जावन कोणाक अशें वचोंक ना की आमी त्या लोकांक हेल्प करतले आनी आमकां कितें तरी मेळटलें म्हणून. बट हें जें तेणी आमचेर जो सेल्फिशनस जें सांगता पळय ते आमी सेल्फीश आनी टिकेटीक लागून येयल्ले हें तेच तुमकां हांव सांगूंक सोदता. आनी ते भुरगे जे तेंच्या वांगडा आसा तांकांय खबर आसा आमकां जेन्ना तर आमकां अशी टिकेटीची आस आहली, आमकां तुमी जेन्ना विचारलें बाबा तुमी बसा तुमी कॉन्टेस्ट करा, आमी तेन्नाच घेतले आहले चल आमकां टिकेट मेळटा आमी या. आनी जशें पंडलीक सरान सांगलें की तो टिकेटीक लागून आशेन येवं नासलो. आमी तेजें काम पळयलें की बाबा तो खंय तरी बरें काम करता आनी तो केपेबल आसा, ताका ती टिकेट मेळपाक जाय. कित्याक तालिगांव तर बरें करतलो, तालिगांव तर चेंज करतलो, लोकां खातीर खूब कितें सिस्टम तर चेंज करतलो, पॉलिसीज करतलो जाल्यार तेजे असलो मनीस जाय. आनी आमी ताका फुडें काडलो की एक टायम तेणें डिनाय सुद्दां केलें की ना आपूण बसना. तेणें खूब टायम सुद्दां घेतलो आमकां आन्सर दिवपाक बाबा पॉलिटिक्सान येवपाचें काय ना. आनी असलो मनीस जेन्ना ताका टिकेटीची आशाच ना ताका तुमी तेजेर एलिगेशन्स घालता तो टिकेटीक लागून येयल्लो, तो सेल्फीश, तो आनी कितें म्हटलें तुमी कितें तरी सेटींग केलें म्हणपाक लागलो. सेटींग कोणा कडेन केलें? आमी जर सेटींग करपाचें आसलें जाल्यार खूब पयलीं करतले आहले. आमी तुमच्या वांगडा जोडून येवचे ना आहले सेटींग करपाचें. आमी अशे भुरगे पळयले की ह्या ऑर्गनायजेशन जें आसा तेजो फायदो घेतलो आनी रियल सेटींग तांणी केलें. आमी भुरग्यांक पळयलें नरकासुरा कडेन कशी सेटींग केली, जे CM ट्रॉफी कडेन कशें ते सेटींग करून गेले. सो आमी तर सेटींग केल्लें जाल्यार आमी खंय तरी आमकां लोक हें करतलो आसलो कित्याक आमकां खबर आहा आमी सेटींग म्हणटा तें आमच्या लायफान तर उतरूच ना. कोणा कडेन तरी सेटींग करतले आनी आमी कितें तरी करतले म्हणून आमी येयल्ले तालिगांवच्या मोगान आनी तालिगांव कितें तरी बरें करतले म्हणून आमी भायर सरला आनी फुडें करतले. आमी बॅक ऑफ जावना. आमी तर सेटींग केल्लें जाल्यार आमी बॅक ऑफ जातले आहले. आमकां लोकांचो जो ट्रस्ट आहा ते ट्रस्टार आमी आयज उबे आसा आनी आमकां खबर आसा लोक आमचेर विश्वास धरता म्हणून आमी इंडिपेंडंट गेला. देव बरें करूं. ओके आनी एक सांगूंक अशें दिसता जेन्ना आमची एक मिटींग जाल्ली म्हणजे कॅन्डिडेट सिलेक्शन आहलो आमचें ऑर्गनायजेशन. पयलीं हांव जेन्ना आसलो थंय कॅन्डिडेट सिलेक्शन आहलें. थंय सिलेक्शनाक आमगे सगळे कॉर्डिनेटर्स आयिल्ले आनी ते मिटिंगेक मॅक्झिमम कॉर्डिनेटर्स जे आसा डिफरंट पार्ट ऑफ तालिगांव मॅक्झिमम कॉर्डिनेटर्स आमचे आसले तांणी सर पुंडलिकाचें नांव घेतलें. आमकां तो जाय म्हणून कित्याक लोकांचो डिमांड आहलो ताका तो फुडें येवन लीड घेवचो आनी तालिगांव हे फावट कितें तरी चेंज करपाक लागून.
आनी जेन्ना ताका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 12-13 भुरग्यांनी आमी सपोर्ट केलो की आउट ऑफ 15 जाणां आहले आमी 12-13 जाण म्हणपाक लागले ताका तो आमकां कॅन्डिडेट जाय. आनी इतलें जावन सुद्दां तर तुमी अशें चिंतता की आमी तो सेल्फीश आहलो टिकेटीक लागून येयल्लो जाल्यार आय डोंट नो तुमी सेल्फीश मिनींग कशें घेता तें. आनी तुमकां तर तालिगांवान खरेंच तर दिसतालो न्ही तेज्याक बरो कोण तरी तुमकां आसलो जाल्यार डेफिनेटली तुमी तालिगांवचो कॅन्डिडेट दिवपाचो न्ही. तुमकां म्हणजे अशें तुमी दाखयलें तुमीच प्रूफ केला की तेज्याक बरो आनी कॅन्डिडेट तालिगांवान ऑपोजिशन आसूंक शकना. कित्याक तेणें जे वावर केला तो जसो लोकां वांगडा कनेक्ट आसा लोकां खातीर तो झगडटा तो केपेबल आसा. म्हणून तालिगांवान आनी कोणूच असो तुमचे कडेन ना जालो की बाबा तेजे शिवाय आनी कोणाक तरी आमी टिकेट दितले म्हणून. म्हणून तुमी खंय तरी लोकांक तुमी एक डावटान घातले की तालिगांव वॉज रियली म्हणजे एक हें आसलें जिखपाक सोदताले तुमी तालिगांव काय फक्त बेश्टे एक क्रिएट केलेली तुमी तालिगांव कॅन्डिडेट घालतले म्हणून तुमी खंय तरी दुसऱ्याच मनशाक हाडून तालिगांव दिला जो लोक केन्नाच सपोर्ट करचे ना. कित्याक लोकांक आपलो मनीस जो आसता आपलो गांवचो भुरगो जो आसता जे आपल्या वांगडा आसतलो आनी केन्नाय तेजी दारां ओपन आसतली. म्हजें नांव उल्हास नावेलकर. आयज तर तालिगांव सांबाळूंक शकता जरी जाल्यार तो फक्त एकटो मनीस तो जावन आसा एडवोकेट पुंडलीक रायकर आनी ताच्या फाटल्यान फूल तालिगांवकार आसा. ओके. सेकंडली आयज जायते जाण सोशल मिडियाचेर उलयता व्हिडिओ काडटा भायर रावन काडटा जावं गोंयांत रावन काडटा. हांव तिंकां सांगूंक सोदतां तुमकां तर तालिगांवचें कांय खबर ना प्लीज व्हिडिओ काडी नाका बेश्टे पब्लिसिटी दिनाका तुकारामाक. तुमकां जर सेकंडली एका मनशान क्वेश्चन केलो 14 वर्सां तूं तालिगांव करता जाल्यार कांयच कित्याक जावना काय म्हणून हांव त्या मनशाक विचारूंक सोदतां 14 वर्सां तेणी जें पळय काम केलां न्हू तालिगांव खातीर तेन्ना जर तो पॉलिटिक्सान येयल्लो देंवल्लो जाल्यार आयज तो MLA म्हणून आसतलो आहलो. तेन्ना तो MLA नासलो एक सोशल वर्कर म्हणून काम करतालो तें जालें. सेकंडली जे व्हिडिओ काडून सांगता तेंच्यांनी आयज सुद्दां तालिगांव खातीर कितें केलां तें पयलीं सांगचें. एक सादी ग्राम सभा तुमकां एटेंड जाली ना आनी तुमी तालिगांवचें कितें उदरगत करतले तें कळना. आनी तालिगांव सांबाळटले जाल्यार आमकां तालिगांवकार जाय भायल्या गांवचे आमकां हाडून तालिगांव सांबाळपाचें आनी म्हाका जाल्यार दिसना तालिगांवचे भायले लोक सांबाळटले म्हणून. सो हांव तालिगांवकारांक सांगूंक सोदतां तालिगांव सांबाळटलो जाल्यार बाब एडवोकेट पुंडलीक रायकर हेका तुमचो सपोर्ट करचो इतलेंच. थँक्यू. सो आज तुकारामान आज परत एक हें घातलां. आय वील जस्ट एड्रेस कोणी तरी म्हाका धाडलां हें पाहता कितें हांवें पळोवंक नाशिल्लो इतलो वेळ. तुकारामान घातलां की तालिगांव एडवोकेट डीड सेटिंग विथ बाबूश टू स्प्लीट वोट्स बिवेर. हांव कितें तुकाराम सांगूंक सोदतां ह्या फेसबुकाचेर बी कित्याक घालता रे बाबा. तुका तर खबर तरी आसा जितले पळय तुका पळय फेसबुकाचेर फॉलो करता पळय न्ही तेणी तुवें फेसबूक इमेज केल्या तयार. आय फील सॉरी फॉर RG जें RG ऑर्गनायझेशन आज तयार जालां पळय न्ही जो RG लोकांचो फेथ जो तयार जाला पळय न्ही जो गोंयकारांचो फेथ तयार जाला FAITH फेथ विश्वास कितें तेजो तूं मिसयूज करता तेजो तूं प्रत्यक्षान स्वताक यूज करता. हें घालप म्हणजे कितें दाखयता तूं कितें प्रूफ आसा तुजे कडेन कितें हांवें सेटींग केलां म्हणून आनी तूं तशेंच घालता मरे. नांव घेवन सांग मरे बाबा तुवें एकट्याचें नांव घेतलें दुसऱ्याचें नांव घे मरे. इतली गट्स ना तुजे कडेन. आनी उजो कितें करता तर तूं नाजाल्यार हांव सगळें नांव घेवन सांगता मरे तुका. आनी तूं ते विरेशाक कित्याक धाडटा. तूं यो मरे स्वता तूं यो आनी उलय मरे सगळें स्वता. तूं ते बाबडे विरेशाक कित्याक विरेशाक धड कळना मरे कितें. हांवें पळयलां मरे तुमचें कितें आसा तें सांगचें पडटा म्हाका आतां. युअर लेवल ऑफ अंडरस्टँडींग इज सो पुअर. फॉरगेट अबाउट द लॉ. जस्ट अ सिंपल स्क्रिप्ट इफ इट इज गिवन टू यू सादें दीत जाल्यार युअर लिडरशीप आय एम टॉकिंग अबाउट. विरेश आनी तुकाराम जो आसा पळय सत्ते पे सत्ता आनी सत्ते पे सत्ता म्हणजे कितें तें मुवी आशिल्लें म्हणजे 7 जाण सत्तेर वचपाक हो सगळो भुलभुलैया चालू आसा कितें
सो तुवें फाटल्यान उलयता पळय न्ही फेसबूक पेजीर पळय न्ही, म्हाका ब्लॉक कित्याक केला तर तुवें पेजीर? म्हाका ब्लॉक कित्याक केला? म्हजे अगेन्स्ट बरयता म्हण तूं, म्हाका ब्लॉक कित्याक केला? नाल्यार तुका आनी एक सांगता, गेल्ल्या म्हज्या फ्रेंडांनी खूब फोन केलो म्हाका, सपोर्टींग मी, ऑल्सो कॉशनिंग मी अगेन्स्ट यू. कितें म्हणून की तूं पळय ही इज व्हेरी मेलिशियस अँड इंडीड यू आर मेलिशियस. म्हणजे एक व्हेरी पुअर कॅम्पेन तुवें स्टार्ट केलें म्हज्या अगेन्स्ट आतां. म्हाका तेजो भंय ना. आय एम नॉट वरीड अबाउट दॅट. इफ आय वॉज नॉट इन पॉलिटिक्स or if I was not to become a politician, let me be very frank, I would have not even bothered what you are saying. हांव कांयच रिप्लाय करचो नाशिल्लो, because it does not matter to me in my personal life. But because you are now trying to change the narrative, एक perception to build up करूंक सोदता म्हज्या अगेन्स्ट, नेगेटीव परसेप्शन, त्या नेगेटीव परसेप्शनाक उत्तर दिवपाक जाय म्हणून हांव आज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. सो लोकांक खरें तें कितें कळपाक जाय. कित्याक तुजो चडसो सपोर्ट बेस आसा पळय न्ही, तो युकेन आसा. कित्याक ते खरेंच गोंया खातीर वावुरता लोक तो, आनी हांव खरेंच मानता तांकां. हे 4 जाण कोण आयल्या पळय गोंया हांगा न्ही, थाळगांवचे आयल्या पळय न्ही, विचार तांकां ते तुमच्या बरोबर आसा काय म्हणून. हांगा आयल्या बरोबर एका दिसान ते म्हज्या बरोबर आयल्या. ओन्ली 1 डे. इमॅजिन इफ सगळो युकेचो लोक हांगा येत जाल्यार, ताळगांवचो हांगा येत जाल्यार, इफ दे जस्ट इंटरॅक्ट विथ मी, कितें जातलें तुजें तें बाब? तुवें चिंतलां तेजें? चिंत आनी पळय. सो हे पोस्ट घालता पळय न्ही तूं, आसा तुजें दम, फेस टू फेस यो. हांव तुका भिना आनी कोणाक भिना. म्हजें लायफ सारकें क्लीन आसा. सो एक याद दवर, मुद्द्यांचेर उलोवया, पर्सनल जावचें न्ही. तुका जर पर्सनल जावपाक जाय, एकूच तुका सांगता हांव कितें तें. तुवें सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोणें तरी तुमच्या मनशांनी 6 लाख घेवन गेल्या एका मनशा कडल्यान कॅश. ओके, म्हाका फक्त इन्फॉर्मेशन कळा, वेदर इट इज रायट ऑर रॉंग, and whether if you have taken that money, if somebody from the organization has taken that money, whether you have accounted it. As a member of the जे आशिल्ले आमी आरजी म्हणून बरोबर, it is my duty to ask. It is my duty to ask. फोटींग कोण तो हेजेर कळटलो. आतां तुकाय कळना आसतलें ते दोग मनीस कोण ते, आनी तो तर मनीस प्रेस कॉन्फरन्स आयकता आज हे, जाल्यार तेकाय कळटलें सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी तो कोण तो. तुझ्या पॉलिटिकल पार्टीन ना तो. ही बिलोंग्स टू अनदर पॉलिटिकल पार्टी. दॅट मच आय कॅन टेल यू. सो देरफॉर हे पळय आसा फोटींग स्मियर कॅम्पेन तूं स्टार्ट करता पळय न्ही, ती सगळी दुसऱ्या कडेन सक्सीड जातली, ती म्हजे कडेन सक्सीड जावची ना, म्हाजे अगेन्स्ट सक्सीड जावची ना. आमी मुद्द्यांचेर उलोवया. म्हाका ताळगांवान कितें तरी बरें करपाक जाय, आनी हे कदाचित धरनाका की हांव अगेन्स्ट आरजी म्हणून or against RG members of party. If at all I am speaking, believe me, I am speaking something that is exposing Tukaram. That's all. Tukaram हो आसा पळय न्ही, हो बेनकाब करपाचो आमचो सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आनीकूय येतलें, हेज्या फुडें आनीक येतलें, स्टेप बाय स्टेप तुमकां कितें आतां कळटलें, कित्याक सगळें बरोबर इट इज नॉट पॉसिबल. हे डॉक्युमेंट्स जे आसा पळय न्ही, ह्या डॉक्युमेंट्सांची डिटेल येतलें की especially to answer Viresh, why the party was registered. Why did you not file objection? I would have never filed any objection, because I still believe Goa, गोंयकार जे आसा पळय न्ही, yes, we need protection. आनी एकूच मिनीट घेता. Why do we need protection? तुकारामा भशेन न्ही, पॅशन रेकाप करून. Everybody who is coming into Goa is coming into Goa because Goa is beautiful. We have scenic beauty, beaches all across Goa, scenery बरी आसा, सगळें बरें आसा. आनी हें म्हज्या मॅनिफेस्टोन तूं पळयतलो. आतां तूं घालूंक शकता तें, बिकॉज म्हाका माय मॅनिफेस्टो इज ओपन. तूं घे, हांव घे, एकूच जालें. कित्याक म्हाका गोंयचें बरें आतां, ताळगांवचें बरें आतां, कोणूय करूं मागीर तें. म्हाका आय हॅव नो प्रॉब्लम. कितें कॅरींग कॅपॅसिटी म्हणून केन्ना तुमी आयकलां तुकारामान? विरेशान तरी आयकलां कॅरींग कॅपॅसिटी कितें म्हणटा ती? स्टडी कर मातशी. We need to fix a carrying capacity, a defined carrying capacity for Goa. How many people can be allowed to stay in this part of India? How many? कितले ते? Per square kilometer? Per square kilometer, how many people can be allowed? So that इतले लोक येवन सुद्दां भायले कोण येता पळय ते आमी तांकां बंद करूंक शकना. तुकाराम तूंय करूंक शकना, विरेशूय करूंक शकना, आनी कोणूच करूंक शकना. कितें
आनी हांव सांगतलो हेका लागून तुमी कशे पळय गोंयच्या लोकांक भुलभुलैया केल्या पळय गोंयच्या लोकांची पळय न्ही ती लेटर. सो ही कॅरींग कॅपॅसिटी आसा पळय न्ही ती फिक्स करपाक जाय. आजून ती कॅरींग कॅपॅसिटी आमी फिक्स करूंक ना. आनी म्हणून तर आमकां कितें जाता, असोसिएटेड विथ कॅरींग कॅपॅसिटी इज द प्लॅनिंग, अँड असोसिएटेड विथ प्लॅनिंग इज ऑल डेव्हलपमेंट दॅट इज टेकिंग प्लेस. सो ह्यो 3 गोश्टी तर आमी बरोबर दवरीत जाल्यार कोण गोंयांत येता तेजो प्रॉब्लम ना, पूण गोंयांत येवन कितें करता तेजो प्रॉब्लम आसा. And to that extent, I believe that illegal migrants, I am not supporting any illegal migrants, but I am telling you one more thing, which you will see it in my manifesto, which couple of people are working on. खुबशे लोक काम करता हेजेर. म्हाका आज इनपुट्स एका सिनियर जर्नलिस्टा कडल्यान आयल्या, तुजो मॅनिफेस्टो हें कर म्हणून. दॅट इज वॉट आय एम सेईंग, ऑल इन्क्लुसिव्ह. सो देरफॉर वॉट आय एम सेईंग इज, लोक आयले, वॉट टू डू, हाव टू डू इज इम्पॉर्टंट. तुज्या भशेन न्ही रे बाबा तुकाराम बाब, तुज्या भशेन न्ही थंय स्टेजीर चडून फूर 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 करून लोकांक गाळी घातल्यो, लोकांच्या अगेन्स्ट उलयलें, आनी मुद्दो जो पळय आसा पळय खंय तरी लिपोवन दवरलो, पोगो बील मुद्दो, मेन मुद्दो जेचेर तुमी म्हणटा की आज हें आसा तें तूं रेडी ना आयकपाक, म्हजेंय रेडी ना तूं आयकपाक, आनी कोणाचेंच तूं रेडी ना आयकपाक, आनी तेका लागून तुवें हें सगळें केलां. बट फॉर नाव ओन्ली दीस मच, फुडले प्रेस कॉन्फरन्सीस जातले पळय न्ही, maybe in a couple of days, एका डिटेल्ड हांव सांगतलो कसो तूं, हाव यू आर फुलींग गोवन्स. ओके. सेकंड, तुका तर दिसता हांव कितें उलयता तितून सत्य ना आनी तथ्य ना, कितें, देर इज नो सबस्टन्स इन वॉट आय एम सेईंग, देन प्लीज पुट द पोगो बिल आउट इन द पब्लीक डोमेन एंड देन वील सी. जे म्हजे कडेन आसा पळय न्ही, आज एकट्या कोणाक तरी धाडला हांवें टू वेट इट, दॅट मिन्स टू गेट हिज कमेंट्स. तो म्हणपाक आपल्याक धाड, I have sent the bill for his comments. We will see it in coming days how, and we'll expose you Tukaram Bab completely. तूं आनी तुका म्हाका काल एक कॉल आयिल्लो, तें तुका सांगता, तुज्या अगेन्स्ट उलयनाका म्हणून. हांवें म्हणलें कित्याक रे बाबा, ना तुज्या अगेन्स्ट उलयनाका. दुसरो फोन आयिल्लो, पोगो बिलाच्या अगेन्स्ट उलयनाका. हांवें म्हणलें कित्याक बाबा, हांवें म्हणलें पोगो बिलाच्या अगेन्स्ट उलयना, आय एम फॉर पोगो बिल. I have no problem with the Pogo bill. What I said in the previous press conference is that it has to be scaled down. जे तरेन ते ड्राफ्ट केला पळय न्ही, it is bound to fail. It has to be scaled down and brought it to the constitutional level. Then it is okay. पण जे तरेन पे करता न्ही, आनी जे लोक भायर आसा पळय तांकां समजपाक जाय, बेटे हें करूंक, मी being a lawyer, I cannot say anything which is not possible within the domain of law. If I am saying something, and I am willing to debate, I said, I am willing to debate with Tukaram or with the senior lawyer. कोण आसा पळय न्ही तो, जो कोण म्हणटा आपण हेजेर म्हणला पळय कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून, तेजे कडेन सुद्दां डिबेट करपाक हांव रेडी आसा ऑन अ पब्लीक प्लॅटफॉर्म. कितें की हें बील कितें आसा तें हांव अगेन्स्ट ना, गोंयकारांक आसा, ताळगांवकारांक आसा, बट ओन्ली थिंग इज दॅट आय एम मोर रियलिस्टीक, आय एम मोर रॅशनल देन तुकाराम बाब. तुकाराम बाबा जो आसा पळय फक्त लोकांचे वायट उलयता, स्टेजीर वचून फक्त कितें म्हणटा तें कोणाक तरी कितें गाळी घालतलो, कोणाक बडवा म्हणटलो, कोणाक लाचार म्हणटलो, आनी कितें म्हणटलो. आमकां पळोवपाक जाय आमी कितें आसा तें. कितें इतलेंच सांगून हें वायंड अप करता. देव बरें करूं. थँक्यू. पोगो बिला बद्दल विचार नाका. पोगो बिल आय विल टेक इट अप सेपरेटली. पोगो बिला बद्दल कांय नाका. कितें तुमच्या अगेन्स्ट बाकीचे पॉलिटिकल पार्टीज आसा, बीजेपी आसा, बाबूश पंचायत भायर आसा, आरजी आसा, पूण मेन अशें तुमी टार्गेट करता म्हणटा ते रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर तुमी उलयता. ओके, लेट मी कम टू दिस. बाकीच्या कंटेस्टंटांक न्यूज सोडटा काय कन्सिडर करना तुमी तेंकां तुमच्या वाटेन? नो. ओके. हां येस. फायट बिटवीन आरजी की बाकीचे पळय कशें आसा, इन द कमिंग डेज सगळें क्लियर जातलें कितें आसा तें. आजून नोटिफिकेशन येवंक ना. नोटिफिकेशन आयलें म्हणटा क्लियर जातलें हू इज देर इन द फ्रे. रायट नाव वी डू नॉट नो. आजून ओपन जावंक ना दुसरे पार्टींतले कोण आसतले ते. डिपेंडींग ऑन द कॅन्डिडेट यू हॅव टू सी. इट इज नॉट अ बॅटल बिटवीन पार्टीज or associations. It's a battle between individuals basically. So आता कोण आयला भायर, फक्त हांव आसा भायर, दुसरो आरजीचो कॅन्डिडेट आसा भायर. ऑफकोर्स
BJPचो कॅन्डिडेट वी डू नॉट नो स्टील हू इज गोइंग टू बी द कॅन्डिडेट. सो स्पीकिंग ऑन समथींग विच इज फिगमेंट वी कॅनॉट. दुसरें काँग्रेसचो कॅन्डिडेट अजून जातलो काय ना आमकां अजून खबर ना. डिक्लेअर केला बट आय टेल यू वन मोर थिंग. जो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसा पळय ते आज तुमकां सांगता हो बाबुशान बसयला. काँग्रेसचो कॅन्डिडेट हो बाबुशान बसयला. ओके. आनी हेजेर मागीर फुडें आय एम सपोज टू बी डिलिंग विथ हिम ऑल्सो. काँग्रेसचो कॅन्डिडेट कांयच करचो ना सद्या. कॅम्पेन तेजी लो आसा. अप टू द टिकेट तेजी कॅम्पेन सारकी वोसिफरस आसली, सारकी जोरान चलिल्ली. तेजी कॅम्पेन आनी पणजेची कॅम्पेन पळय दोनूय कॅन्डिडेटाची. पणजेचो कॅन्डिडेट तर अजिबात कांयच करना, नथींग. सो देयरफॉर लेट थिंग्स बी क्लियर. Once things are clear, when they file their nomination, I will give my appropriate reply or I will address the issue and the candidates accordingly. Now coming to this part where why you are targeting only RG. I am not targeting RG. And I wouldn't want to target RG also. But election and कशें आसता एक perception आसता. See, my life has been clear as anything else. I have never hidden anything. Because I never wanted to hide anything except a few 5% I said personal. I don't disclose to anybody. But 95% is open and clear. I have nothing to hide. But as कितें चल्लां जेन्ना तुका हांव एक पर्टिनेंट आतां न्ही पळय रिगार्डींग पोगो हांवें पयलीं पासून विचारलां तुकारामान कितें पयलीं विचारिल्लें. पुणून जेन्ना आतां विचारिल्लें पळय तेन्ना यू बिकेम पर्सनल. यू हॅव बिकम पर्सनल. यू आर कॉलिंग मी मॅड. You are calling me selfish. You are calling me voting on your page and then you are blocking me. हांवें कितें समजपाचें. So if at all I am addressing only those specific issues. आनी पोगो बद्दल आसा पळय न्ही ह्या पोगो बिला बद्दल हांव कित्याक उलयतां. म्हाका दिसता की गोंयकारांक फटोवपाचें ना. गोंयकार जो आसा पळय जो इजिली बिलीव करता पळय न्ही असल्या मनशांक ताका फटोवपाचो ना. I don't want the Goans to be fooled by a person like Tukaram. So तेकाच लागून I am addressing this. आता हे तर कांय नाशिल्लें न्ही. Where is there anything against RG? There is nothing against RG. RG members जे आसा पळय न्ही they are the best of people. I know personally because at one point in time we were all RG न्ही. I know people from Margaon. There are so many RG people who are still in touch with me, who still sends me these messages. हे कोण धाडला पळय RG member. ही मेसेज आत्तां तुमकां वाचल्या पळय तुकारामाची हांवें ती ही इज अ मेंबर ऑफ द RG. हें पळय म्हणून कितें बरयलें तें प्लीज एड्रेस दीस. हां सांग्या येस. सो फ्रॉम सांगे फ्रॉम म्हापसा ओके फ्रॉम कोर्ताली फ्रॉम केपें people are in touch. So it's not that I am against RG. Please don't take that I am against RG. हांव RGच्या अगेन्स्ट ना. पूण तुकाराम जो आसा पळय न्ही is a very bad thing for RG. हें आज कोण बिलीव करचो ना but in the coming days करतलो. I am pretty sure. And again one more thing, I am not against Tukaram also, but against what he is doing to RG. He is damaging RG. आनी आमी फुडें हेजेरूय उलोवया की कशें तेणें सिस्टमॅटिकली करियर्स काबार केल्या वयर येवपाक. सांग्याचो एकटो भुरगो 60,000 जोडटालो दादलो तो भुरगीं आसा बायल भुरगीं आसा ताका जॉब सोड म्हणून सांगलो तेणें. हां न्ही जॉब सोड म्हणून सांगलो ताका. कॅन्डिडेट म्हणून सांगलो ताका तेन्ना आयलो तो बरोबर आनी कॅन्डिडेट आतां भलतोच जालो. आतां म्हणटा आपलें कितें करचें. म्हापशेचो एकलो भुरगो ताका यूज केलो सारको लेफ्ट रायट एंड सेंटर. तेणें जेन्ना आपलें कितें तरी स्टार्ट केलें बिजनस बंद कर म्हणपाक लागलो. कित्याक आपणें कितें केलां ताच्या अगेन्स्ट येता. हांव कितें म्हणटा तूं केलां मरे तूं कर तुज्या वाटेन कितें तें सांगना बंद कर म्हणपाक लागलो. आर्जीन आसा तें उपकारचें ना. म्हाका स्वता कोणसाचें हांवें 21 जे फेस्टिवलाक विश करपाक लोकांक घातिल्लें बंद कर म्हणपाक लागलो. विश करपाची गरज ना कोणाक. आपूण दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी घालना हें कोणसाचें फेस्त दुसरे कडेन जायना हें फक्त ताळगांवान जाता हांवें विश केल्यार कितें. सो दीस इज द अप्रोच ऑफ दीस पर्सन कॉल्ड तुकाराम. हें सगळ्यांक काबार करून जो आज वयर सरला पळय न्ही तें आमी एक्सपोज करपाचे प्रयत्न करपाक आनी नॉट इवन एक्सपोज जस्ट टू ब्रिंग इट बिफोर द पीपल ऑफ तालिगांव अँड गोवा. How did they manage to register the party? I'll come to it. Pogo bill with that. Pogo bill is not connected with the registration. They didn't declare it.
Pogo bill is not connected with the registration. That's what I can say as of now. Pogo bill is not connected with the registration, and you will be surprised. That's what I'm saying. That's what I'm saying. You will be surprised to know that how they have been able to fool the people of Goa. Pogo bill is absolutely, there is not even, if I can say prima facie now, there is not even a mention of person of Goan origin in that constitution. It is not there. If I have read it correctly. More of it when I actually give a detailed response to it. Person of Goan origin is found in the document registered with the district registrar. But it does not find a mention, even a mention in the constitution submitted to the ECI. So it is not there. Absolutely. More of it, as I am saying, because I wouldn't want to be wrong. I want to be politically and legally correct. Okay? I will give a detailed statement. Then we'll see. Some of the documents I am yet to get. They are maybe today, tomorrow they may be released or dispatched. Then I will speak. But the discrepancy is there. The discrepancy, isn't it, for anyone to see? Discrepancy in the... Pogo is not declared. The election commission points it out to them. At the district level it is there and it's not there. So there is No, Pogo bill is not even only at, I think, clause 5 of here, this thing. Clause 5, I think 5.1, I think. And how do they get it registered then? Because there is a key No. hallmark of the party. No, I'll just tell you. Election commission is culpable, no? No, you cannot, because there the document is clear. See, I'll tell you what is there. At 5.1.1, founder members, all those founder members who worked to form this society and person of Goan origin, before registration and paid the sum of rupees 500 lump sum to the permanent. So, barring this, there's not even the definition of person of Goan origin here. There is not even a definition of who is person of Goan origin here. Where is there? Aims and objects, bylaws, where is, in the definition part, I'll read out the definition. In these rules and regulations, unless the context otherwise requires or permits expression defined in the Societies Registration Act of 1860, with any statutory modification thereof for the time being in force, shall bear the same meaning as defined therein. Further, in these rules and regulations, the special words and expressions used shall have the respective meaning as given hereunder. It's not fraudulent. Then the registration. In this registration, in the definition, you should have had who is the person of Goan origin. Who is the person of Goan origin? Then you should have defined all the terms which you are introducing. It is not there. So therefore, I am saying it calls for a greater debate. Not only because of anything. See, गोंयकारां खातीर काम करपाक म्हाकाय बरें दिसता आनी कोरिया and whether RG or not, I am there for the last 25 years. If I take a brief period out when I decided to remain in oblivion for best reasons known to me, because of my teaching or whatever it is, preoccupation, you can blame it on me, I have no problem, but I remained away. Apart from that, I know much more than what Tukaram knows. Tukaram may be doing some 4.5 years, but I know much more of Goa than Tukaram does. Tukaram Bharat Parab is actually the real name of Manoj Parab. Oh, I see. It is the real name of Manoj Parab. There is nobody, because I'll tell you one more thing. In this document, there is Tukaram Parab. But there is no Manoj Parab at all. Manoj Parab does not figure anywhere. So therefore, the Tukaram Parab should be. And Tukaram Bab, I would have not done it that way. To successive sangle ki voting advocate, voting. Why should I be voting now? Why should I lie now? Even with your name, I should speak the truth, which I always do. So I am speaking the truth. Your name is Tukaram, and you did not disclose it until that Malcolm Pereira. Until Malcolm Pereira found out. If I get in touch with him, probably I can get more documents about you. But he himself doesn't qualify according to the Pogo, no? He doesn't qualify as a... They say that. But I wouldn't want to go because I'm still not sure whether he's from Kolhapur or whether he's from Goa. But one thing I can tell you for sure, that the certificate, his certificate, whose certificate
his father's certificate which he has shown, born in 1950, actually that is in English. That ought to have been in Portuguese, a theor what you call. A theor असता पण Portuguese नसता. आता तू English दाखव मागीर, because if I take my father's certificate now, I'll get it in English. That is certain. But there is a theor of people who were born before 1961. My landlord who is there presently, he is born in 1962. His theor is there. 1962 theor is there in Portuguese. That means तुझ्या बापाची theor definitely असतली. दाखोवपाक जाय लोकांक. Let's not फोटी उलोवपाची ना तुकाराम बाब. कोणाकडे फोटी उलोवचें न्ही, बिकॉज तूं गोंयकारा कडेन उलोवचें न्ही, हांवें गोंयकारा कडेन फोटी उलोवपाचें ना. लेट्स बी ट्रुथफूल टू गोवन्स, बिकॉज गोवन्स आर अ व्हेरी ब्युटिफूल सेट ऑफ पीपल, ओके, एंड आय फील प्राऊड टू बी अ गोवन, and you should also, if you are a Goan, you should also be proud of being a Goan and speak everything truthful to the Goans. खरें कितें तें उलय. Okay, जालें? Yes, yeah, thank you.